समील बाब तुम्ही येयले हें करपाक हांकां प्रतिसाद दिवपाक आनी तुमचो जे प्रोटेस्ट आहा ताका तुमचो प्रतिसाद दिला तर कितें म्हणपाचें आहा पयले सुवातेर आज आमचो नव्या वर्साचो पयलो दीस आनी नव्या वर्साच्यो समस्त गोंयकारांक हांव उनवनीत परबी दिता आसतना समस्त गोंयकारां कडेन एक कळकळीचें आव्हान करता आनी विनंती करता की आज आमी पळयता की संपूर्ण गोंयभर जो निसर्ग काबार करपाचो प्रयत्न ह्या सरकारान चालू दवरलेलो आसा आनी त्याचोच भाग म्हणून आज आमी पळयता हांगा चिंबलचे एसटी समाजाचे जांकां आमी नीज गोंयकार म्हणटा ज्यांच्यांनी गेली कित्येक वर्सां गोंयचो निसर्ग सांबाळ्ळो गोंयची दोंगर सांबाळ्ळे गोंयची शेतां सांबाळ्ळी जे गोंया पासून झुजले अशे एसटी बांधव आज गेली 5 दीस जाले हांगा हंगर स्ट्रायकार आसा तेंची मागणी आसा की हांगा जे युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ हांगा जो येवपाचो आसा ताका विरोध करपाक आनी ताका विरोध करपाक तर तुमी पळयत जाल्यार मोठ्या प्रमाणान कारणां आसा कारण हो निसर्गमय परिसर हांगा जो पठार आसा पळय हो हायली इन्फ्लुएन्स बाय वॉटर बॉडीज तुमी सकयल तळे पळयत जाल्यार हांगा बायोडायवर्सिटी रीच आसा सो अशा पद्दतीन सरकार हे निसर्ग काबार करून जो हांगा प्रकल्प हाडपाक सोदता ताका विरोध करपाक जे हांगा आमचे चिंबलचे लोक गेली 5 दिसांनी उपोशण करता हंगर स्ट्रायकार आसा ताका संपूर्ण गोंयच्यान तेंको मेळपाची गरज आसा आनी ताका तेंको दिवपाक आज वेगळ्या वेगळ्या स्तरांच्यान लोक हांगा येता आनी ताचोच भाग म्हणून म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी हांच्या फाटल्यान ठामपणे उबे रावपाची गरज आसा कारण आज गोंयचें जर अस्तित्व बुडतलें आनी गोंयचें अस्तित्व जर टिकतलें जाल्यार जें कितें काही उरल्या त्यो गोश्टी सांबाळून दवरतले जाल्यार प्रत्येक गोंयकारान आपले खंय तरी भाग ह्या आंदोलनान घेवची गरज पडटली आनी गरज आसा अशें जाल्यार म्हाका वैयक्तीक दिसता समील बाबा तुजी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा कुंभारजुवा आनी हो कदंबा पाठार आहा तो वद्दो कुंभारजुवानूय पडटा तर थंयसरूय एक प्रोजेक्ट येता बांयगिणी प्लांट येता आनी हांगासर आतां हे 2 प्रोजेक्ट येता तर हे पाठार आहा पळय कदंबा पाठार इतलो कित्याक सगल्यांक हें जाला आज तुम्ही जर पळय जाल्यार हांगा बीजेपीचे हांगा खंय तरी लागींच ते सायडल्यान महल येता महल म्हणजे ऑफिस म्हणटा ताका महल तो बीजेपीचो म्हणजे जो पक्ष सदींच दुसऱ्या पक्षाचेर टिका करता की ह्या पक्षान पयशे केले त्या पक्षान पयशे केले तुम्ही ह्या 10 वर्सांक प्रचंड प्रमाणात कितें केलें लोकां समोर आसा आनी त्याच खातीर म्हाका दिसता हो जो पठार आसा खास करून दीस इज नेक्स्ट टू पेनजी म्हणजे हो ऑलमोस्ट आमचें जे पणजे जे कॅपिटल आसा ताका सामको लागचें पणजे सिटी तुम्ही पळयत जाल्यार आयज ती सगळी भरलेली आसा म्हणजे थंय जागा कमी आसा पूण आज ह्या वाठारांत तुमी जाग्याची तर किंमत पळयत जाल्यार प्रचंड प्रमाणात वाडलेली आसा म्हणूनच म्हाका दिसता सरकार ह्या सरकाराक बीजेपी सरकारान जो गेली कित्येक वर्सां 10-12 वर्सां हेंच काम करता की जमनी काबार करपाचें काम करता त्या खातीर हे जे प्रकल्प हांगा आमी तुमी जर मुद्दाम उल्लेख केलो बायगणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट ताका आमी गेली 20 वर्सांनी विरोध करता आनी मोठ्या प्रमाणात विरोध करता पूण हो सरकार जर तुमी पळयत जाल्यार इट्स अ क्लियर सायन ऑफ हुकुमशाही डिक्टेटरशीप कारण हेज्यान पयलीं खुबशे प्रकल्पांक लोकांनी विरोध केले ज्या वेळार काँग्रेस पक्षाचो सरकार आसलो जर तुमी SEZ प्रकल्प पळयत जावं रिजनल प्लॅन 2010 पळयत पूण त्या वेळार लोकांचे भावनेचो काँग्रेस पक्षान रिस्पेक्ट केलो आनी ते रिवर्ट केली डिसिजन पूण तुमी आज तर पळयत जाल्यार सगळे कडेन आंदोलनां जाता वेगळे वेगळे पद्दतीचें आंदोलन जाता पूण सरकार नमतें घेना कारण सरकाराक कांयच पडून गेल्लें ना गोंयच्या लोकांचें तर म्हाका दिसता सरकाराक अजिबात पडून गेल्लें ना म्हणूनच हांगा जो प्रकल्प येता बांयगणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट ताका इतको कठोर आनी ठाम विरोध आसून सुद्दां तो प्रकल्प हाडपाच्या मार्गार आसा आमी पयलेय विरोध करताले आजूय विरोध करता आनी हेज्यान फुडें ताका ठामपणे विरोध करता